सुनामी आणि भूकंप सारखिल्या सैमिक आपत्तीत गोंयाक वाटावपी खारफोटीचे अस्तित्व सध्या धोक्यात आयला। या वाठारात नव्यान बांदिल्ल्या कलवटा लागून सैमिक उदकाची वाट आडकून उरल्या, ताका लागून ही स्थिती निर्माण जाल्या। तशेंच भौशीक बांदकाम खात्याच्या निश्काळजीपणा लागून खारफोटीची झाडां नष्ट जावपाक लागल्यात। हे फाटभुंयेर संबंधितार पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल करतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिला। मजगती गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अहवालात एका वाटेन उदकाच्या प्रवाहाक आडखळ निर्माण जाल्ल्यान खारफुटीची झाडां नष्ट जाला अशें थळाव्यांचें म्हणणें। हे करपाक कोणाचो पूण वी आर फायलिंग अ पुलीस कंप्लेन ऑन द डिपार्टमेंट। वी नो हू वॉज JCB घेवन कोण नासतालो हिंगा, कोण कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहलो आमकांय खबर आहा। खंय MLA चे मनीस आहले काय कोण आहले, MLA चुकलोकच आसतालो हिंगा। MLA खबर ना हे ओपन करूंक जाय म्हणून, हे जालें काम हे ओपन करपाचें खबर ना तेका। हे मुद्दम केलां कित्याक तेंचे प्लॉट आहा थिंगा पुरयल्या हाडल्यान, कोणाचे प्लॉट आहा ते तांकां बेनिफीट जावपाक हे तकले मॅनग्रुव्स मारता। आणि आमी हे तेंचेर न्हू आमी PWDचेर कंप्लेन फायल करतले, आयजूच करतलो हांव पुलीस कंप्लेन फायल, नाल्यार कोर्टान वचून तेंचेर FIR करून हाडटलो हांव। हे नेग्लिजन्स, हे इट इज अ प्लॅन नेग्लिजन्स। आरे तो बांद मरे उंचो आनी वायंडींग रोड रे, तो येतो बांद मरे, तें करून खूंय पावयला पळय मरे। कोणें माती घाल्ल्या ती माडे फोटो आहा, JCB कोणें उखडला ते, हांव सगळे फोटो लावपाचो आहा। बांद इज आम्ही आता CRZ लागता, सगळे लागता। CRZ लागोना फ्रॉम दॅट पॉइंट तो पळय आमचे ते स्लूइस गेट्स आहा पळय त्या पॉइंटाक सांग CRZ लागता मरे। तुवें CRZची परमिशन घेना कोणाच टॅनंट असोसिएशन आता कितें म्हूण सांगू तुका, सगल्यांक बांदून दवरलेलें आसा, कालापूरकारांक बांदून दिला ना आमी बोवाड करता। कितले म्हयने जाले ओपन केला हो रोड पळया मरे तुमी, कितें रे हो आतां 3 महिने पासून 4 महिने पासून जावंक ना मरे। आणि हे हालत पळय ह्या रोडाची कितें ती, हो कलवट म्हणटा एका खंयचे इंजिनियर, आणि आतां तो खंय आनीक जॉयन करपाक आनी एक टेंडर घातला तेणी वयर आनी वयर जॉयन करपाक। ते कितें कोल्ले मनीस हाडून दवरले आमच्या दिगंबरान रे। दिगंबर कामत मरे PWD मिनिस्टरू, मागीर कोल्ले मनीस दवरल्या रे साहेबा PWDन। आमी हेजेर कंप्लेन करतले आतां। But what could be the reason for the mangrove diet? Mangrove, see, that's the report from them saying that the culvert was blocked with the mud. So what they are saying is that there is no flow of water. So when there is no flow of water, salinity उणी झाली. So see, this is done in connivance with people. It is not. ते कोणे चिंतून केला हे आता स्टोरी। आता कलवट चालू जालो, हे ओपन करपाक कितें प्रॉब्लेम आहलो तेंका। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।